मुखेल वोळ, कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. नियाळाक आदार. म्हजो इश्ट काजार जाल्ल्यार 10 वर्सां जाल्लीं आनी भुरग्याच्या देण्या खातीर ती मागोत आसली. आमची भेट जाल्ले फावटी आपल्या पासत माग म्हूण ती सांगताली. देव तुमचें मागणें आयकतलो, तुमकां भुरग्याचें देणें दितलोच, कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. अशें सांगून ही वोळ न्हिदतना आनी उठ्ठना भावार्थान उच्चारत म्हूण मागलें. एका वर्सान अकस्मात म्हाका तो भेटलो आनी म्हणूंक लागलो, इश्टा म्हज्या, बायलेक 6 म्हयनो लागला. देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना हें सोत आमी मानून घेतलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां खात्री जाता मारयेचे होयकाराक लागून जेजू मनशां सैम घेता आनी खुर्साचेर मरून आमकां सोडवून आनी पुनर्जिवनपण जोडून घेता. मोगाच्यानो, मनशा कुळाच्या मोगान तशेंच सर्गीचें राज जोडून घेवंक आमचे खातीर देवाची येवजण आसली म्हूण आमी सोत मानता. कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना हें तुवें आनी हांवें सोत मानूंक जाय. जशें तिणें देवाचे येवजणेक होय म्हणलें तेच भाशेन आमच्या जिवितान कोश्ट दूख येतात तेन्ना जेजूचे येवजणेक होय म्हणुया. अशें करून मारये भाशेन शुभ वर्तमान पोरगोटचे मिशनार जावंक आमी पावतलीं. म्हजो थाराव, देवाचे कुशीक होय म्हणून जेजूकूच म्हज्या जिविताचो कुंवर करूंक हांव वावुरतलें.